अशें आसा की रिजर्वेशन हें खंयची राजकीय पार्टी करना हें सगळ्यांक खबर आसा आनी ताका लागून दिगंबर बाब कामत हे सुद्दां मुख्यमंत्री आसले आनी ते ऑपोजिशन लिडरूय आसात, तांकां खबर आसा. पण कशें आसा, राजकारणा भितर ऑपोजिशन आसतना दुसऱ्याचेर आरोप हे करचे पडटात आनी म्हणून ते करता आसतले. पण त्या विशयाची चर्चा आनी त्या विशयाचेर भाश्य हांव करना, कारण तें सुप्रीम कोर्टान तेचें हें चालू आसा आर्ग्युमेंट आनी ताका लागून त्या विशयाचेर हांवें उलोवप हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. आजय आमकां ठाम विश्वास आसा, जर समजा कोर्टाचें डिसिजन जालें जाल्यार 11 मुन्सिपालिटींनी एक कॉर्पोरेशन बरोबर निवडणुका 20 तारीख जातल्यो. समजा कितें जालें नासत जाल्यार 7 मुन्सिपालिटी पयलीं, 6 मुन्सिपालिटींनी एक कॉर्पोरेशन पयलीं जातलें. ह्या 7तांतले 7ूय निकाल हे भारतीय जनता पार्टीच्या फेवरेबल आसतले. सिद्धार्थ कुंकळकारान दुसरो दत्तप्रसाद. भारतीय जनता पार्टीचे हांवें सांगिल्लें आसा की इमिजिएट वेगवेगळे असतात, येणाऱ्या दिसा भितर सगळे विशय सोंपतले. भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते आसात ते सगळे कार्यकर्ते आपापल्या भागा भितर काम करतले, इतलें हांव तुमकां ठामपणे सांगपाक सोदता. ते सगळ्या ते आं कशें आसता की इमिजिएट थोडेशें रिएक्शन आसता एखाद्याचेर, कारण त्यामुळे ते पूर्णपणे तशेंच उरता अशें ना. येणाऱ्या 2-3 दिसां भितर हे सगळे विशय थंड जातले. डायरेक्ट हे केला दिलीप नायकाक ताणें म्हणल्यार पक्षान दखल घेवपाक जाय कित्याक कोण जे आसा ताका हें करपाक जाय. कितें आसता थोडे कडेन हांवें म्हणलें न्ही की मंत्री म्हणटा आतांची पांचूय पटां सारकीं आसना, ताका लागून प्रत्येक जाणाचें एक वेगळें थोडेशें आसता. हांव ना म्हणिना, ताका लागून त्या हातूंतल्यान थोडेशें एखादी गोश्ट आपल्या मना सारकी जाली नासत जाल्यार थोडेशें दुखणें आसता साहजीक. फायनली आमी मनीस आनी ताका लागून एक एकदां थोडेशें पर्सनल रिएक्शन येता, ना म्हणना हांव, आसा कांय प्रॉब्लेम. पण तातूंतल्यान व्हडलें कितें आसा अशें ना, सगळो विशय सेटल जातले. तुमी तुमची लिडरशीप फेलियर अशें दिसता तुमकां, कारण तुमच्या लिडरशिपी अंडरान पळयल्या बीजेपीचे जे लिडर्स आसा पळय आनी ते ओपनली इनडिसिप्लीन करता, ओपनली उलयता, ओपनली इंटरव्यू करता. सो नाही कशें आसता हें पळय, कशें आसता की लिडरशिपीच्या हातूंतल्यान तुमी जें म्हणटा तें कितें प्रत्येकाचें एक एकदां वैयक्तीक एखादी गोश्ट आसता, पण ती गोश्ट आमी सांगल्या नंतर ती पॅचअप करपाकूय तितल्याच हातून ती पॅचअपूय जाता. आनी ताका लागून एखादो जेन्ना कशें आसता पार्टी जेन्ना व्हड जायत वयता त्या वेळार थोडे विशय अशें उलोवप हें आसतात, पण मागीर ते सगळे विशय थंड जातात आनी सगळे एकठांय रावन काम करतात.